Sirach chapter 24 verse 19 to 22. म्हाका आश येता ती तुमी मुजे सरशीन येया आनी मुज्या फळांनी दादोशी जाया. म्हजो उडास मोवा प्रास गोड आनी म्हाका जोडून घेवचे म्हळ्यार मोवाच्या पळये प्रास स्वादीक. म्हाका कातेल्याक आजुनी भूक लागतली, म्हाका पियेतेल्याक आजुनी तान लागतली. जो मुझे आयकता तो लजेक सांपडचो ना, जो म्हजी सेवा करता तो केदींच पातकाक पडचो ना. Psalm chapter 21 verse 2. ताच्या काळजाचे अत्रेक तुवें बगयल्याय, ताच्या ओंटांनी केल्ले मागणे तुवें नाकारूंक नाय. Romans chapter 10 verse 11. पवित्र पुस्तक म्हणटा, ताका सतमानतलो कोणूच लजेक पडचो ना. Psalm chapter 34 verse 8. साका आनी पळया, सरेस्पोर कितलो बरो, ताका शरण येतात ती सुबागी. Matthew chapter 5 verse 43 to 45. अशें सांगले तुमी आयकला, तुज्या पेल्याचो मोग कर आनी तुज्या दुस्मानाचो द्वेश कर. पूण हांव तुमकां सांगता, तुज्या दुस्मानाचो मोग करा आनी तुमकां दगदितेल्या पासत मागा. अशें तुमी तुमच्या सर्गीच्या बापाची भुरगीं जातेल्यात. तो आपलो सूर्यो जशे बऱ्यांचेर तशे कोट्यांचेरय उदेसो करता आनी जशे भाग्यवंताचेर तशे पातक्यांचेरय पावस ओतता. First Samuel chapter 18 verse 7 to 11. स्त्रियांनी नासून अशें गायन केले. साऊलान जीवशी मारल्यात आपल्या हजारांक, दाविदान आपल्या 10,000. साऊलाक एकदम राग आयलो. हे गायन ताका मानवाले ना. ताणें म्हणलें, तांणी दाविदाक 10,000 दिले आनी म्हाका फकत 1000. रायपणा शिवाय ताका हेर कितें जाय? त्या दिसातावन साऊल दाविदाक मस्ती नदरेन पळोवन लागलो. दुसऱ्या दिसा देवान धाडलोलो एक दुश्ट आत्मो साऊलाचेर आयलो आनी आपल्या घरांत तो आवेशान बरोवन आसलो. दावीद सदांचे परी सितार वाजयतलो. साऊलाच्या हातांत एक बालो आसलो. हांव दाविदाक वण्टी खिळयतलो अशें चिंतून ताणें बालो उडयलो. पूण दाविदान 2 फावटी ताचे तावन सुकोवन घेतले. साऊल दाविदाक भियेलो, कित्याक सरेस्पोर ताचे सवे आसलो आनी साऊलाक ताणें सांडल्लो. Proverbs chapter 25 verse 21. तुजो दुस्मान बुकेता जाल्यार ताका खावंक दी, तान येता जाल्यार पियोंक दी. Luke chapter 1 verse 37. कित्याक देवाक असाध्य जावचे कसलेंच ना. Psalm chapter 51 verse 10. एक निर्मोळ काळीज म्हाका रोसून दी, देवा एक नवो तीरोत्मो मुझे भितर घाल. Psalm chapter 86. मुज्या मागण्याक कान दी सरेस्परा, म्हाका जाप दी, कित्याक हांव दुबळो आनी निराधारी. म्हाका राग, कित्याक हांव तुजो भक्त. तुजेर विश्वास दवरलेल्या तुज्या सेवकाक निवार. तूं म्हजो देव, म्हजी दया कर. सोम्या, कित्याक दिसभर हांव तुका उलो मारता. तुज्या सेवकाचे काळी संतोषान भर. सोम्या, कित्याक हांव मुजे काळीज उबारता. सोम्या, तूं दयाळ आनी बोगसूंक तयार. तुका उलो मारतल्यांचेर अपरमीत तुजो मोग. सरेस्परा मुजे मागणे आयक, म्हज्या विनवण्याक कान दी. म्हज्या आकांताच्या दिसा हांव तुका उलो मारता, कित्याक तूं म्हाका जाप दिताय. सोम्या, देवा मदें तुजे सारको दुसरो कोणूच ना. तुवें केल्ल्या कृत्या सारकी दुसरी खंयचीच ना. सगळीं राष्ट्रां येवन तुजें आराधन करतलीं सोम्या, आनी तुज्या नांवाची महिमा गायतली. कित्याक तूं एकलोच सुवर्तो. विस्मिता तूं करताय, तूं एकलोच देव.